केपें मतदारसंघाच्या खोला पंचायत वॉर्ड 5च्या शिरोटेच्या शेतकारांचो फुडार उजवाडान हाडपा खातीर आनी चडांत चड तरणाट्यांक बागायती कडेन वळोवपा खातीर उदका स्रोत खात्या वरवीं 49 लाख खर्च करून बंदारो बांदतले. ताचें उक्तावण आदले उपमुख्यमंत्री बाबू कवळेकार आनी आमदार एल्टन डिकोस्टा हांचे हस्ते बिरेस्तारा जालें. ह्या कार्यावळीचे मुखेल सोयरे म्हूण उदका स्रोत मंत्री सुभाष शिरोडकर ह्या वेळार हाजीर आशिल्ले. आनी आमगे एक पद्दत आहा बाबा, तेजें कोणाक डिफरन्स कोणा सोन वचपाक. सो डेफिनेटली जे आमगेले सुभाष सराचे एक खातीं आहाय, हे डिपार्टमेंट आहा, सर आमकां तुजी गरज आहा आनी म्हाका 100% विस्वास आहा की आमगे केपेंच्या मतदारसंघ तुमी फाटीं दवरपा न्हय, because आम काँग्रेसाच. कित्याक सांगपा म्हणल्यार हेवूय पयलींचे आमदार काँग्रेसाचे आनी पयले काँग्रेसाचे. सो ते पयलीं कितें तरी आहा, त्या पयलीं वचना, पण आतां घडये पार्टी चेंज जाला आसतली, but does not make a difference. So येता आसून काँग्रेस आसून येयले, सो दिसता ते दोन दोन आमकां त्या मतदारसंघ आमगे मुखार तूं म्हटलें आम डेफिनेटली डेवलपमेंट जातलें सगळ्यांक तुमकां काळजान. इरिगेशनाचो खूब मोलाचो वांटो आसता. कितें बंदारा बांदप, उदक हाडप, उदक तो शेतांत घेवप. आयज डबल फार्मींग करता आसतना आमी अनेक गजाली केल्ल्यो. म्हाका सुद्दां गेल्ले फावटी संदी मेळ्ळी की एग्रीकल्चर मिनिस्टर जावपाक, तेन्ना सुद्दां कांय गजाली आमी जोडून काम केलें की एग्रीकल्चर WID, जेणे करून उदक कशें हें करप, एक शिवून पीक कशें घेवप, अशें खुबश्यो गजाली केल्ल्यो. आनी तेमी लक्षांत दिल्लें आसा की बंदारा जे आसा ते शेतकऱ्यांक लागून दोळ्या फुड्यान दवरून केल्ले आसा, वॉटर लेवल वाडोवपा खातीर केल्लें आसा. म्हणजे बंदारा शेतकऱ्यांक प्रोत्साहन मेळटा आनी त्याच बरोबर कांय गजाली ज्यो आसा, उदकाचें एक लेवल वाडटा, उदक खूब कितें आसा, पण तें करपाक फुडें घेतलें आसा, तांकां हांव शुभेच्छा दिता. आनी ह्या बंदाराचें काम जाले उपरांत दुसरें जे आनीक उरलेलें आसा तें असो तुमी सांगून ताबडतोब त्या लक्ष दिवचें. कित्याक तुमकां म्हाका खबर आसा, तुमी एक पण नदर हाडले करून घेतलें. आयज सकाळी सुद्दां आमी तळ्यांनी तुमी एक पण नदर हाडले करून घेतलें आसात. ते आमची एक एक खोला पंचायतचो जर हे पळयत जाल्यार एरिया पळयत, खोला पंच बार्शी पंचायत हेंची एरिया पळयत, तो बाकीच्या मतदार मतदार जाता सालसिटीचो असो एक एक पंचायतची आमची एरिया आसा. आमची ह्या भागांनी जितलें कितलें काम जे करता ते कितलेंय काम केलें म्हण तें कळना, काम आनीकय हें जाता. असले टायमाक आमी खंयच्याच जरी आमदार जर दुसऱ्या पक्षाचो आसलो आनी जरी जाल्यार सुद्दां काम करपाक डेवलपमेंट करता आसतना म्हणजे केन्नाच हें आसपा करपाक डेवलपमेंट करता आसतना म्हणजे केन्नाच हें आसपाना, म्हजी सदींच सपोर्ट आसतलो.